मिटींग जाल्ली तेन्ना तुमकां सांगलेलें की जे मडगांव एस हॉस्पिटल आहा तेजेर मातशें नजर तुमी जर ऑडिट करचे आनी चॅक करचे कितें करूं शकता मोर सो तेजेर बेजिकली म्हाका अपॉयंट कित्याक केल्लो जर तें हॉस्पिटल आसा सद्या तेची ऑक्युपन्सी रेट 26%, ती वाडोवपाची. एक्चुली आमचे गोंयभर ESI डिस्पेन्सरी आसा आनी एकूच ESI हॉस्पिटल मडगांव आसा. सो जेन्ना तेंच्यांनी अपॉयंट केलो तेन्ना हांव 2-3 मिटींगी घेतली. एक पयलीं हांव सगळे आमचे जे डिस्पेन्सरीचे डॉक्टर्स आसा तांची मिटींग घेतली आनी तांची एक कन्सर्न कितें आसलें तें जें हॉस्पिटल आसा तें मातशें आउटस्कट ऑफ मडगांव आसा आमच्या बस स्टँडा कडल्यान. सो बस स्टँडा कडल्यान थंय पेशंटाक वचपाक आनी येवपाक फॅसिलिटी नासली. सो तांच्या खातीर आमी एक बस ऑलरेडी सजेस्ट केला. मिनिस्टराक हांवें दिला आनी मिनिस्टरान कदंबाक सांगला. सो थोड्या दिसांनी बस हें घालतली. दुसरें म्हणटात तें कितें आसतालें जे आमचे मेडिकल ऑफिसर जे ESI डिस्पेन्सरीन पळयता सो तांकां कशें आसलें जर पेशंट मडगांव धाडलो जाल्यार इट शूड बी सीन बाय कन्सल्टंट. थंय परत वचून जर मेडिकल ऑफिसरान पळयलो जाल्यार त्या पेशंटाक कांय बेनिफीट ना. सो त्या खातीर कन्सल्टंट रेगुलरली आसपाची ती गरज आसा. इश्यूज कितें आसा आमच्या कडेन एनेस्थेटिस्ट एकूच आसा. सो त्या एनेस्थेटिस्टान सपोज रातची इमर्जन्सी जर ऑपरेशन्स केलें दुसऱ्या दिसा यू कॅनॉट कम किंवा सर्जन जर ओटीन गेलो त्या दिसा सर्जन OPDकच नासता. सो आमच्या कडेन कन्सल्टंट कमी आसा. प्रॉब्लेम कशें आसा कन्सल्टंट आमी वाडोवंकय शकना. वाडोवंक सरकार आमकां परमिशन दिता प्रोवायडेड तितले IPD वाडपाक. सो हांगा तें अडकलेलें आसा. इनफॅक्ट फाल्यां परत आमी त्या हॉस्पिटलान इन्स्पेक्शन करता. थंय OT आसा ती एक आसा आनी OT एक आसल्या मुळे कितें जाता स्पेशली ऑफ्थालमॉचे दोळ्याचें ऑपरेशन किंवा ऑर्थोपेडीक ऑपरेशन हांगा इन्फेक्शन चान्सीस चड आसता. सो तांकां मातशी स्पेशल दुसरी OT जावची पडटा. सो OTच्या कडेन ACचो इश्यू आसा तो आमी घेवपाक सांगता. किंवा इन्फॉर्म केलो डिपार्टमेंट. सो हे जर कन्सल्टंट वाडले OTची जर ACचो इश्यू सॉर्ट आवट जालो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी सुरळीत जातल्यो. आनी परत एकदा पेशंटाक फील जावंक जाय की बाबा आमी ESI हॉस्पिटलान मडगांव गेलो तर आमचे सगळे फॅसिलिटीज म्हणजे सगळे सोयी सारके जातात. कन्सल्टंट आमकां अपॉयंटमेंट मेळटा. थंय वचून जर मेडिकल ऑफिसर गेलो एक दोनदा फिलींग येयल्यार तिसरे फावटी तो पेशंट वचता तो दुसऱ्यांक सांगता काय ना हांगा जर मेडिकल ऑफिसर भेटलो थंय MBBSच डॉक्टर कितें फरक आसा. आपल्याक जर कोणाक जर एक कन्सल्टंटाक गावलो MD फिजिशन आनी MD फिजिशन मेळूंक जाय पण खुबशे आमचे कन्सल्टंट कमी आसा. सो असो तो इश्यू आसा वीच आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड द कन्सर्न मिनिस्टर. फाल्यां एक मिटींग जातली बट सून वी आर कमींग नाव टू वी आर म्हणजे हांव तुमकां आतांच सांगला 50% वाडला पूण आतां आमी हळू वाडपाक लायला. सगळ्या ESIच्या डॉक्टरांक सांगला आमचे गायनेकॉलॉजिस्ट आसा तांकां सांगला तुमी गायनॅक OPD करा. इनफॅक्ट आमी पणजे आतां गायनॅक OPD पणजे ESIन फक्त मेडिकल ऑफिसरच करता. गायनॅक OPD सुरू करची सो दॅट नॉर्थ गोवाचे कशें गायनॅक फॉलोअप मडगांव पर्यंत वचप पेशंटाक ना ॲटलिस्ट पणजे ते येवंक शकता. सो हे सगळे गोश्टी जे आसा ते आमी हळू स्ट्रीमलायन करपाचो विचार आसा. डेफिनेटली आमकां तें हॉस्पिटल मॅक्झिमम युटिलायज करपाक जाय ही आमची अपेक्षा आसा आनी पेशंटांक बरें थँक्यू सर. बरें जाता.